आम्ही आता हांगा एकता नगरान ज्यो बिल्डिंगा आहा पळय हावजींग बोर्डाची गोवा हावजींग बोर्डाच्यो बिल्डिंगा थंय आमी आयिल्ले आसा. हे पळयत न्ही हांगा अशी सिच्युएशन म्हाका दिसता न भुतो न भविश्य ना गोंय अख्ख्या गोंयान अशी खंय सिच्युएशन आसा अशी म्हाका दिसना. हे पळय हे कितें तळे न्ही, जर तुमी फोकस करत लोकांक दिसतले तळे बी काय म्हणून, पूण हे तळे न्ही, ते तळे आसता पळय सायडीक बरी कुळागरां आसता आनी ताजे मागीर ते उदक ग्रीन कशें शायन जाता तसले तळे न्ही हे ही जी सगळी सिवेज लायन आहा ती फुटल्या. हांगा सोकपीट आहा तातूंतल्यान उदक पास जायना आनी ते सगळे पळय ती बी टॉयलेटीची पायपां ती संडासाची आनी ही जे उदक गळटा ते सगळे बाथरुमाची मागीर वॉश बेसीन आनी किचन सिंक हाजे पायप ताका कनेक्टेड आसता. हे सगळे हांगा भरता. जवळ जवळ 72 फ्लॅट हांगा आसात. ह्या सायडीन 36 ह्या सायडीन 36 अशें मेळून 72 फ्लॅट्स युनिट्स हांगा रावता. प्रत्येक फ्लॅटान ना म्हणल्यार मिनिमम 3 लोक आसा. हे तुमी विचार करूंक शकता की कितले लोक हे हांगा रावता आनी कितले जाण टॉयलेट यूज करता, बाथरूम यूज करता हाजी फक्त कल्पनाच करा. म्हणजे हांगा आज आमी उबे रावल्या थंय कसल्यो घाणी येता आसतल्यो हे लोकांनी फक्त चिंतचें. हांगचे लोक आमदाराक मेळ्ळे आनी कोणाक मेळ्ळे, खंयच्या कावन्सिलराक सगळ्यांक पयलीं तांणी सांगलें, म्हणून तरी आसतना कांयच कोणेच करूंक ना आनी हे अशें हांगा आसा. आनी आज तांकां हेल्थान नोटीस काडल्या 27 फेब्रुवारीक की 7-8 दिसां भितर जर हे मॅस क्लियर जायना जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर पायपलायन कट करतले म्हणून. आनी आज पळय जर परिस्थिती हांगा जाल्यार म्हाका दिसना हाका कितें आनी उपाय आतां जावंक शकता. सोकपीट पूर्ण चोकअप आसा आनी सेप्टीक टँकूय म्हाका दिसता टोटल भरला आसतलो. आनी अशें जर परिस्थिती उरत जाल्यार फक्त हांगाच न्ही तर पावसान अख्ख्या म्हापशा भर डेंगू जावंक शकता अशी परिस्थिती हांगा आसा. आनी इतलें आसून म्हाका आश्चर्य कितें दिसता जाल्यार डेंगू जावन लोक मरण पत्करपाक तयार आसा हांगा हांवें पळयलां. पूण हांगा येवन उलोवपाक एकलो सुद्दां रेडी ना हांगचो. ते मरपाक रेडी आहा पूण आमदाराक भिवन घरा बसपी खंय ते. अशी परिस्थिती आज हांगा आसा. म्हाका कळना हांकां कसलो भंय तोच कळना. करासवाडो डेंगू जाल्लो, भुरगे मेल्ले आहा तातूंत, कोण जाणटी मेल्लीं आसा. डेंगू इज नॉट अ स्मॉल डिजीज, तातूंत मनशाचो जीव वचूंक शकता, फेटल डिसीज तो. आनी दुसरी गोश्ट म्हाका सांगनशी दिसता की गोवा हावजींग बोर्डाची, कारण गोवा हावजींग बोर्डाच्या रुला प्रमाणे जो मेरेन म्हणजे बाकी सगळ्यांचो जसो रूल आसता प्रायवेट बिल्डिंगाचो तसो गोवा हावजींग बोर्डाचोय रूल आसता की ओनरशीप दिली म्हणून जायना, तर ताणें सोसायटी फॉर्म करतकच जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता मेंटेनन्स ती मागीर ओनराचेर येता. पुणून ही सोसायटी फॉर्म केल्ली ना अजून गोवा हावजींग बोर्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी हांगा परत रिपेर करूंक जाय. कितें तें काम तांची जबाबदारी तितलीच आसा. पुणून गोंयान गोवा हावजींग बोर्ड एकदां कोणें सेल्डीड रजिस्टर केलें की मागीर ताजे कडेन ते चुकून सुद्दां अशें ढुंकूनय बगत नाही अशी हालत गोवा हावजींग बोर्डाची जाल्ली आसा की ते तांचे कडेन मागीर पळय सुद्दां ना. आज ही परिस्थिती पळयत जाल्यार खरी गोवा हावजींग बोर्डाची पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी येवन हांगा हे जे मॅस आसा ते क्लियर करूंक जाय. कारण हे जर इतले रोकडे म्हणजे आतां जाली ह्या बिल्डिंगेक तशें ना म्हणल्यार जवळ जवळ 22 वर्सां जाली ह्या कॉलनीक एकता नगरान. सो 22 वर्सान आज ही परिस्थिती पयली एकदां जाल्ली खंय तेन्ना तांणी सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करून हांगचे जे हे आसा टँकर बी आसता पळय ते सिवेज टँकर ते हाडून तांणी सगळें साफ केल्लें, हांगा कॉन्क्रीट घाल्लें, अशें काम केल्लें आसा. पुणून तांचें कितें जालां ह्या बिल्डिंगेन हें कॉमन पळोवंक मेळटा की मॅक्झिमम लोक जे आसा ते रेंटार दिता, लीज आउट करतात आनी ओनर्स जे आसा ते हांगा सारके हाताच्या बोटार मेजूंक येता इतले आसा. म्हणजे म्हाका दिसता 5 ते 10 टोटल 72 फ्लॅट 5 ते 10 फ्लॅट आसा तातूंत ओनर रावता स्वता. आनी ताज्या खातीर अशें जाल्लें आसा बाकीच्यांक पडिल्लें ना. कित्याक हांगा हें उदक आसा तातूंतच कितलेशेच फ्लॅट जे रेंटर आसा ते काडून आपली सुद्दां हे जे घरांतली गार्बेज आसता आनी कितें आसता ते डायरेक्ट ह्या उदकान उडयता. तुमी जर त्या सायडीन पळयत जाल्यार पूर्ण हें उदक आसा तें पळय कशें बाटल्यांनी आनी कचऱ्यान सगळें हातूंत भरला. म्हणजे कशा तरेचे मॅस. म्हणजे म्हाका आश्चर्य दिसता की हांकां ही जी उडयता तांकां सुद्दां खंय तकली ताणें दवरल्या खबर ना. हे फक्त दुसऱ्यांक त्रास न्ही, चड त्रास तांकांच आसा. हे स्वताच्याच आरोग्या कडेन ती खेळटा, बाकीच्यांच्या लोकांचे सोडून दी, पूण ही स्वताच्या आरोग्या कडेन स्वताच्या फॅमिलीच्या आरोग्या कडेन खेळटा अशें म्हापशान जाल्लां. आनी हांव गोवा हावजींग बोर्डाक रिक्वेस्ट करता की तांणी सुओ मोटो एक्शन घेवन हांगा येवचें आनी तांणी हे परिस्थिती पळोवची. कित्याक ते अशें हात झटकूंक शकना गोवा हावजींग बोर्ड. अजुनूय दे आर लायबल फॉर मेंटेनन्स. तांचे अजून तांची सोसायटी रजिस्टर केल्ली ना, कोणूच सोसायटी हांगा नाच कसल्याच पद्दतीची.
म्हणून जो नियम प्रायवेट बिल्डिंगाक लागता तोच नियम हावसिंग बोर्डाक लागता. हावसिंग बोर्डाक कितें वेगळें लागना. हांवें तांचे बायलॉज आत्तां वाचल्या आनी ताज्या प्रमाणे गोवा हावसिंग बोर्डान येवन हांगा कारवाई करूंक जाय. हांव जो कावन्सिलर आसा आशिर्वाद खोर्जेकार ताजे कडेन मागता की ताणें कितें तरी हांकां मदत करची आनी ताणें पाठपुरावो करचो गोवा हावसिंग बोर्डा कडेन. कारण तो हाजो कावन्सिलर फाल्यां हाज्या खातीर बाकीचे सरावंडींग जे आसा तांकांय फाल्यां ते त्रास जावंक शकता, हेल्थ हॅझर्ड जावंक शकता. कितचे लोकांचे तर असले तूं बऱ्या स्विमींग पुलान पेंवतलो आनी लोकांक असले धरला घाणीचे. ताणें चिंतचें तो खंय हांव करता की मनीसपणूच ताणें सोंपला अशें म्हाका दिसता. आनी हांव परत एकदां मागणी करता कित्याक हातून जर कोण फुडाकार घेवंक शकता तातूंत तो बाब खोर्जेकार आसा. हांव ताजे कडेन मागता की ताणें फुडाकार घेवचो आनी हावसिंग बोर्डान वचचें आनी ताणें कित्याक तोय तांचे डबल इंजीन, ट्रिपल इंजीन, चौपल इंजिनाचो भाग तो हावसिंग बोर्ड. सो ताणें एक हांगचें इंजीन व्हरून थंय वचचें हावसिंग बोर्डान घेवन आनी थंय सांगून हें जाता इतल्या बेगीन तांकां फक्त अशें न्ही की क्लीन करून दिवचें न्ही तर ताजें पूर्ण सोल्युशन करचें, ताजें रिपेर करचें. कितें आहा तें समज जर कितें जाता आमी घरां आमची सगळ्यांची घरां सांगा बिल्डिंगो आमी प्रायवेट पळयल्या 10-15 वर्सांनी जेन्ना सोकपीट चोकअप जाता पळय ते फातर काडून नवे घालत जाल्यार परत ते आशिल्ले तशें जाता. आनी आतां डिफरंट मॅथड्स आयल्या. ती मॅथड्स वापरून हावसिंग बोर्डान हे जे आसा ते परत एकदां रिपेर करचे, रिनोवेट करचे आनी तांकां दिवचे अशें म्हजी मागणी आसा. केन्नाच्यान हो प्रॉब्लेम होता ऐकला? आतां हांवें आयकलां की आतां हे 3 म्हयने जाले पूण ताज्या पयलीं एकदां तांकां जाल्लो तेन्ना तांणी स्वता कॉन्ट्रिब्यूट बी करून साफ केल्ले आनी दर म्हयन्याक खंय ते टँकर बी भरून व्हरता. पूण जाता कितें आपल्या पयशान आपल्या पयशानूच करतात ते. पूण आनी युजली हावसिंग बोर्डाची प्रॅक्टीस तशीच जाल्या म्हणून गोवा हावसिंग बोर्ड आपले रिस्पॉन्सिबिलिटीज विसरल्या. तेंच्यान हातवर गेले ना ते रिस्पॉन्सिबिलिटी विसरल्या कित्याक एज पर बूक देअर मेंटेनन्स पिरियड जो आसता पळय जेन्ना जो मेरेन सोसायटी जायना तो मेरेन तो हावसिंग बोर्डान करप आसता. पूण युजली कितें जाता चडशा बिल्डिंगांनी जे ओनर्स आसता तांकां त्रास जाता ते सगळे एकठांय येता आनी एकठांय येवन ते कॉन्ट्रिब्युशन काडून ही कामां करता. सो हळू कितें जालें ते हावसिंग बोर्ड विसरले की आमचे आनी कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा म्हणून. सो हांगा कितें जाल्लें आसा हांगा परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की 4-5 लोकूच काडत आसता बाबडे ते कितले म्हणून काडटले. कारण हावसिंग बोर्ड इज फॉर लो इनकम पीपल. सो तांचे कडेन इतले पयशे ना न्ही की ते सदांच काडूंक शकता, सदांच बॉल्सांतले पयशे घालूंक शकता. सो हावसिंग बोर्डान हाची नोंद घेवंक जाय आनी येवन हे सगळे मॅस क्लियर करूंक जाय. कारण दीस इज अ हेल्थ हॅझर्ड, बिग हेल्थ हॅझर्ड की तुमी जेन्ना चड डिस्कनेक्ट करशा जाल्यार ताजे त्रास जे आसा ते हांगा रावता तांकां जाता. पूण एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल कोण? गोवा हावसिंग बोर्ड. सो हांव हेल्था कडेन मागता कित्याक फाटीं पळय जेन्ना बाब हो बंटी आशिल्लो आनी बाकीचेय रिपोर्टर आशिल्ले जेन्ना फीश मार्केटाचो इश्यू जाल्लो तेन्ना रिस्पॉन्सिबल वॉज म्युनिसिपॅलिटी. सो हेल्थान तेन्ना नोटीस काडली ओके ती आमकां मान्य आसा. पूण हांगा हेल्थान मातशी ती नोटीस चेंज करची आनी हांचेर अन्याय करचो न्ही. हेल्थान ही नोटीस गोवा हावसिंग बोर्डाक इश्यू करची आनी गोवा हावसिंग बोर्डाक कितें ते टायम लिमीट दिवची आनी तांचे कडल्यान काम करून घेवचें. लोकांक बेश्टे हे केले तांची लायट बाबड्यांची आनी उदक गेले तांचे कडेन इतले डेस्पेस करपाक पयशे ना की ते हे काडूंक शकता. सो हो जो मॅस क्लियर करूंक जाय परमनंटली जाल्यार गोवा हावसिंग बोर्डानूच करूंक जाय. आनी म्हाका दिसता हेल्थ डिपार्टमेंट आमचो जो हेल्थ ऑफिसर आसा डॉक्टर दिनेश परब हाजे कडेन म्हजी तुमच्या थ्रू मागणी आसा की ताणें नोटीस एक हावसिंग बोर्डाकूय काडची, हावसिंग बोर्डाकूय ताची पार्टी करची. कारण अजून रिस्पॉन्सिबिलिटी लायज विथ हावसिंग बोर्ड. कित्याक हे घाणी कंटाळून लोक आतां अक्षरशः सोडून गेल्लेले आसा. रुपयातून 4% हांगा हिंदू कोणूच ना आमचे. कितें लक्षात हांव आतां 2003 साला पासून हांगा रावता. म्हणल्यार 2004 पाला पासून आमी कशे दिवस काडटा डोळे धांपून जसो मांजर दूध पियेता पळय ते भशेन आमी हांगासर येवन आतां रोवलेले आहा. आमकां चान्सूच ना. कितें प्रॉब्लेम हो प्रॉब्लेम म्हणल्यार काय सगळी वयली घाण सगळी येता थोडी लोकां सांगान सुद्दां आयकनात. ती आतां पायपां आसात ती पळय कशी तशी हे जाल्लेले आमी पळय कशे क्लीन केल्लेले आहा. सगळे क्लीन केले. वर्सान वर्स आमी 60,000 70,000 गेल्या वर्षी आमी 2,60,000 रुपये खर्च करून सगळे क्लीन केल्ले. पूण कितें फायदो वर्सभर जाता ना ही परिस्थिती आयज जाली. आमी गरीब लोक आमचे कडेन पयशे ना तितले वर्सान वर्स लाखांनी काडपाक. ही कोणाक पडटा एरिया कोणाक पडटा ही एरिया पडटा ह्यो आमचो नगरसेवक खोर्जोळेकार. आनी खंय म्हणटा हांगासर हे हावजिंग बोर्ड एकता नगर. हावजिंग बोर्ड एकता नगर. ओके हे आतां कसलें उदक?
उदक सगळे घाणीचे ह्याचे आमचे टॉयलेटाचे तुझे ते बरं करू बाथरूमाचे सगळे एकूच त्यांची एकल्याची 4-4 तर केले हो भाड्याक बीन दिल्ले हा भाडे हे आता थोडे रुपयासून 12% भाड्याक दिले 4% लोक आहात सर ऑनर म्हणतात ते टोटल कितली फ्लॅटां तरी या टोटल तशें पळोवंक गेलें जाल्यार म्हाका दिसता ही हेच लायनीकच 72 जाता आनी ते साठी आनी सुबेज आहा सकयल एकता सो ही आतां घाण आसा ही सगळी ह्या 72 फ्लॅटांची आसा सगळी हो सगळे 70 हांव तेंचेर हें करिना कोणाच्या दुसऱ्याचेर हांव ऑब्जेक्शन घेयना जेणे तेणी आपापली कोणसली सांबाळूंक जाय पण तेन्ना आमी पळयता हांगासर सगळे कोणाचे टॉयलेटीचे पायप फुटलेले आसा कोणाचे किचन जे पायपलायन आसा ती फुटलेली आसा एटलिस्ट ती तरी रिपेर करीत जाल्यार हांगासर हे वयर उदीक जाता भरचें न्हू कोण हे कोणाचे पडलेले ना आसा न्हू आमी तरी बाबडी कितें आमी आतां उलयता म्हणून फाल्यां सकाळी तो तोंडान सुबेज म्हणटा कितें हे जिरोवणी भरले ही सगळी जिरवणीच ना भितर तेका ऑन द मुरम म्हणटात आमी गांवठी भाशेन मुरम आहा ते मुरमातून पाणी पास जावपाक भितर वचपाक हें काय ना आमी सद्दां खोलून सगळं क्लियर केल्लेला हेका जिरो नासतना ओपन दी सोडलेले हा ओपन कितें आहा आपल्या मनान जशें आपलें घर कशें ती क्लीन जर दवर जाल्यार ही परिस्थिती आयज जावची नासली असली की मागणी केली तुमची मागणी म्हणल्यार कितें तेंच्यांनी आपासूच समजान कितें करूंक जाय सकाळी पळयल्या तुवेंच पळयल्या तुवें ह्या जनेल उक्तून तेणी कचरे मिचऱ्याचे बाटले उडयताले ऑन द स्पॉट तुवें पळयले आनी विचारता कितें कितें आसा हें आतां खूब वर्सां जालीं तें आसा हांव म्हणजे म्हाजो टर्म जावच्या पयलींच्यान आसा तें आनी हांवें तांकां सांगलेलें की कितें जाता तें पळोवया जेन्ना हांव इलेक्शनाक रावलो तेन्ना ह्या विशयाचेर कितें जर प्रॉब्लम सॉल्व जाता जाल्यार करया म्हणून मागीर म्हाका जेन्ना हांव ते गेलो आनी पयलें एक म्हणजे तेंची सोसायटी नासली सोसायटी फॉर्म जावंक ना आनी ते सेवेचें उदक आसा ते म्हणजे तेंच्यो ज्यो बिल्डिंगी आसा थंय थोड्यांनी भाड्याक दिल्या म्हणजे तेंच्यांनी हावजींग बोर्डान जेन्ना ती बांदलेली पळय ती तेन्ना ती स्मॉल फॅमिलीक तांकां लो इनकम ग्रुपाक तांकां ती बांदलेली म्हणटकीर थंय त्यो स्मॉल फॅमिली म्हणजे घोव बायल आनी 1-2 भुरगीं त्या प्रमाणे त्या प्रमाणे ती प्लॅन केल्ली तेंची सेप्टीक टँक हें तें पण आयज जर थंय पळयता जाल्यार थंय भाड्याक थोड्यांनी दिल्या तितून 10 जाण रावता म्हणजे ती कॅपेसिटीच्या भायर आसा तरी आसतना हांव कितें म्हणटा तेंच्यांनी जर सगळ्यांनी एक जाण सोसायटी करून जर एक म्हणजे प्लांट घातलो सिवरेज प्लांट जाल्यार एक तेचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले पण थंय ते सोसायटी करपाकूय पळयना कांय ना थोडे जाण जेन्युइन थंय बाबडे आसा तांकां हेजो सगळ्यान चड त्रास जाता आनी जे कोण भाड्याक दिल्या कितें दिल्या ते थंय रावना तांकां म्हणजे काय थंय पडलेलेच ना म्हणटकीर ताका लागून हो प्रॉब्लम तेंचो जाल्लो आसा परत हांवें एक अंडर हे अमृत स्कीम तो एक घेवचो म्हणून हांवें एक रेजोल्युशन सुद्दां घेतलेलें पण थंय मागीर म्हाका कळ्ळें की हांगासर जी सिवरेज प्लांटाचे जो फर्स्ट फेज आहा ती कंप्लीट जाल्या उपरांत सेकेंड फेजीन ते पॉसिबल आसा अशें म्हाका रिप्लाय मेळ्ळो तेजो म्हणजे उरली म्हणटकीर हांवें मागीर लक्ष दिलें ना तांकां पयलीं म्हटलें तुमी सोसायटी करा मागीर फुडें कितें आसा तें पळोवया मागीर तांकां मदीं हेल्थाच्यो नोटिसी सुद्दां सर्व केल्ल्यो तेंचे वॉटर कनेक्शन आनी इलेक्ट्रिसिटी हें तेन्ना तेंच्यांनी थोड्यांनी म्हणजे त्यो कश्यो आसा बिल्डींग एक सायड आसा ती उंच आसा दुसरी सायड आहा ती सकयल आहा म्हणटकीर हे सकयल आहा तेंच्यांनी लाखांनी पयसो थंय वेस्ट केलो ते सगळ्यांचे हे करून तेंच्यांनी क्लीन केल्ल्यो पण कितें जाता ते उंच आसल्या कारणान तेंचें जें उदक आसा तें परत हेंच्या टाकयांत येवन भरता म्हणटा आमी कितको तरी पयसो खर्च करून पण तेंच्याय बरोबर आसा की ते सोल्युशन तशें पॉसिबल ना अनलेस तेंच्यांनी सगळ्यांनी एक जावन कितें तरी उपाय केल्या शिवाय तेच हांवें तांकां म्हणजे परत वचून सांगून पयलें काय येना हेल्थानूय ट्राय केली हेल्थाचोय सुद्दां प्रोसिजर कितें आसा की नोटीसी धाडल्यो काय ते जर हे करिना कॉम्प्लाय करिना ते येवन पळयता तेन्ना तेंच्यांनी केल्लें आसता तें परत ते 1-2 म्हयन्यान पयशे जाल्यार सेम पोजिशन आसता म्हणटकीर हेल्थूय खंय तरी फाटी पडटा तेन्ना हेल्थान आतां मागीर ते कितें आसा तेंची लायट आनी वॉटर कनेक्शन कट करपाचें आसता ते हे करपाक पण ते जायना ते खंय तरी फुडें वचना खंय तरी ते म्हणजे
PWD कडेन जावं हेजे धाडले जाल्यार ते फुडले मागीर जे प्रोसिजर आसता तो जायना. ताका लागून तांकांय भंय ना न्हू, ते काय करूंक पळयना. तो आतां हेल्थ डिपार्टमेंटान जे नोटीस काडला ते तांकां रेजिडेंटाक काडलेले आसा ते आतां एरिया पडटा ती गोवा हावजींग बोर्डाक पडटा न्हू. हय, हावजींग बोर्डाक पडटा ती, पण हावजींग बोर्डाक ते म्हणटा कितें की आमी तांकां विकले आतां आनी आतां तेंच्यांनी हें करपाचें सगळें मेंटेन करपाचें. नासतना ते आपली जिम्मेदारी थंयसून काडूं कशें हय, ते तशें जालां तें. हो पणजे ते आपलेर घेयना ते कितें जालां काय तेंचो रिप्लाय आसता की आमी तांकां विकले, तेंच्यांनी ते पळोवपाचें म्हणून. सो आतां एज अ फर्स्ट प्रायोरिटीचेर एज अ कावन्सिलर तुमी त्या वॉर्डाचे रिप्रेझेंटेटीव कशे तरेन पळयतले? आतां हांवें ते 2-3दां ट्राय केलें. हांवें तांकां सगळ्यांक सांगलेलें की इवन तांकां एक हांवें बूक सुद्दां व्हरोन दिल्लो की तुमी सगळींची तुमची नांवां बरया, हें करा आनी सोसायटी फॉर्म करपाक तुमी फुडें सरा. एक जर हांव हें दिता तुमकां आज फुडें करता जाल्यार तुमी सेकंड स्टेप तुमी घेवपाक जाय, तेन्नाच हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. आतां कितें आसा की स्ट्रीक एक्शन आमी म्हणटा पण लास्टाक घरांतले काय आमी लोकांक बेघर करूं शकना. ते माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवन ते दोगांयनी म्हणजे समजून ते करपाक जाय आनी फुडें सरपाक जाय. तुम्ही कावन्सिलर सर, पण अंडर म्युन्सिपालिटी हेचेर कसं कितें सोल्युशन जावं शकता? रोल कितें? म्युन्सिपालिटीचो हितूर एक्चुअली रोल कांय ना पळोवंक गेले जाल्यार, की आतां हेल्थान हांगासर आपलो हे करूंक जाय, पावर यूज करूंक जाय. पण हेल्थाक आतां ते पावर यूज केला काय ते मागीर आमच्या कडेन धांवता येता परत, मागीर ते माणुसकीच्या दृश्टीन खंय तरी आमकांय मागीर नामते घेवचे पडटा. पण हे अशें उपकार ना एक्चुअली. कितें तरी तेजेर सोल्युशन येवपाक जाय जाल्यार त्या लोकांनी आमकां हेल्प करून तेंच्यांनी पयलीं सोसायटी फॉर्म करून मागीर ताका फुडें कितें जाय पळय अंडर खंयच्या स्किमी अंडर तांकां जर ते STP प्लांट म्हण आनी कितें म्हण जर घालपाक हेल्प जाता आसात तितूर तांकां सबसिडी जावं कितें कन्सेशन जावं मेळूंक शकता आनी तेंच्यांनी तो STP प्लांट घाली येता. कित्याक ते सगळे बिल्डिंगे जर एक जावन कितें तरी कित्याक जागो तांकां खूब आसा मदीं तेंच्यांनी जर हे केला ते जाग्याचो यूज केला जाल्यार तेंचे ते रस्त्यार गाडयो दवरता किंवा पार्किंग सुद्दां तांकां ती प्लेस तांकां यूज करूं येता अशें आसा. पण ते तांकां लोकांकूय कळपाक जाय की बाबा हे करपाक आपूण फुडें सरून कशा पद्दतीन हें करपाचें. तांकां हांवें तें सांगलेलें पण ते हे दिना, सपोर्ट दिना तसो. तुम्ही पळयतात GNH. हो गया शुरू पहला सेमेस्टर, सीनियर सामने नर्वस प्रेशर, लेक्चर्स, हैंगआउट्स, लेट नाइट रील्स, मस्ती वाले ये अपने व्हील्स, पहले प्यार की पहली राइड, स्लोली स्लोली मैचिंग वाइब, एक्टिवा एक्टिवा एक्टिवा, फर्स्ट लव बोले तो एक्टिवा. आओ करें ट्राई एक नया पाथ, क्लिक योर फर्स्ट, मेक योर मार्क. न्यू फ्रेंडशिप का पुराना यार, लेट्स गो क्रूजिंग इन अ न्यू अवतार. La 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 la, smart key and smart away, go freewheeling and fly away. एक्टिवा एक्टिवा एक्टिवा, First ride बोले तो Activa, life को दो new start, make a move, hit the world go baby, like smart. हर सफर का हैप्पी पार्ट. Activa, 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 एक्टिवा.